खूप म्हणजे आमदार झाल्या उपरांत आम्ही वेगळे वेगळे कार्यक्रम घडवून हाडले. शिगमोत्सव जावं, दीपोत्सव जावं किंवा कार्निवल जावं किंवा महिला दिन जावं हो चिल्ड्रन्स डे. पण ते करता आसतना सदांच आमी चिंतताले की ज्येष्ठ नागरिकांक कितें करपाचें. सो महिला दिन जाल्या उपरांत सिनियर महिला सुद्दां जॉयन जाताली. हळदी कुंकू करतना सिनियर महिला, पण ज्येष्ठ आमचे जेंट्स वर्ग आहा म्हणजे ज्येष्ठ नागरीक जे आहात तांकां खंयच कांय एक्टिविटीज ना वा खंयच तांकां इन्वॉल्वमेंट ना हें आमकां जाणून आमी घेतलेले. ताका लागून आमी अशें चिंतलें की एक ज्येष्ठ नागरिकांची एक समिती जावची. ज्येष्ठ नागरिकांचे सगळे डिफिकल्टी जे आहात, इश्यूज आहात ते आमी आयकून घेवन तेंचे प्रयत्न सॉल्व करपाचो प्रयत्न करतले. म्हणून आमी जेन्ना सुरवात केली तेन्ना अशें दिसलें की हांगासर राजकारण ना करता सगळे आख्ख्या मतदारसंघाचे ज्येष्ठ नागरीक जे आहात जे 60 वर्सांच्या वयर तांकां एकीकडे हाडप. एकीकडे हाडून तेंचे म्हणजे एक वर्सान एकदां तेंचे एक गेट टुगेदर कशें तांकां तेंचे सजेशन्स ओपिनियन्स आयकपाचे. आमी कितलीं वर्सां आतां आमी यंग आहात, आयज राजकारणांत आसात, पूण तेंच्यांनी कितलींशींच राजकारणां पयलीं आसतलीं. पयलीं कितलेशे आमदार पयले, मंत्री पयले आसतले आनी तांकां राजकारणा विशीं कितकोसो ज्ञान आसतलो. परत हे सोडून समाजकारणांत कितलेशेच आसता. आमचे ज्येष्ठ नागरीक आतां ते चडशे समाजकार्यान आसले आनी तांकां कळटा म्हणजे तांकां एक्सपिरियन्स आहा आपल्या लायफाचो. आनी सदांच म्हाजे तरी थिंकींग आहा की जेन्ना कोणा कडेन वास्ट एक्सपिरियन्स आसता लायफाचो तेचे कडल्यान कितें ना कितें शिकपाक मेळटा. आनी ताका लागून ही समिती स्थापन केली आमी ज्येष्ठ नागरिकांची. आनी इम्पॉर्टंट इतलेंच आसलें की प्रत्येक गांवांत जेन्ना ज्येष्ठ नागरिकाची कमिटी आहा, जी समिती जी आहा तेंचे कडेन बसून सगळे तेंचे ग्रिवियन्सीस आयकप, तेंचे सजेशन्स आयकप, तेंचे गायडन्स घेवप हे इंटेन्शन आसलें. ताका लागून आमी सुरवात जेन्ना केली, जेन्ना फर्स्ट आमी मिटींग घेतली तेन्ना सगळे जाण म्हणजे वळखीचे आसले तितक्यांक आपयले. ते म्हणून लागले येस आमी रेडी आहात म्हणून. ताका लागून सगळे जेन्ना कमिटी काडली दयानंद मांद्रेकर सर जेन्ना लीड तांकां सगळे तुमी लीड घ्या. ते प्रत्येक गांवांनी भोंवंक लागले. बबन तारी आहा, अजीत मोरजकर आहा, लक्ष्मण गवंडी आहा, श्रीबाबा आमचो मांद्रेकर आहा, हे इतर सगळे एंटायर आपापले पंचायतीन भोंवंक लागले. आनी पॉझिटिव्ह म्हटल्यार लास्ट 15 दिसांक सुरवात केल्ली, पूण लास्ट 8 दीस जाल्यार हांव स्वता आयकता की आमचे नॉर्मल बूथ संघटनेचे लोक आहात किंवा महिला की फोन करून सांगता बाबा सगळे एक्सायटेड आहा म्हणजे केन्ना जातले हे जातले. फर्स्ट टायम आमकां ज्येष्ठ नागरिकां खातीर कितें तरी आमकां कार्यक्रम आसा. पूण हांव इतलेंच सांगूंक सोदता हो कार्यक्रम ह्यो असो न्हू. हेका इम्पॉर्टंट कितें आहा ते आमचे तांकां जे स्किम्स आहात, सरकारान स्किम्स केले ते तेंचे बरें कशें पावप. म्हणजे आमी पळयतात सरकार स्कीम करता, एकदां खंय तरी एनावन्स करता मागीर अवेरनस तेचे जायना आनी तेंचे मेरेन स्किम्स पावना. आनी स्किम्स ते पावपा खातीर आमी कितें करप. ताका लागून हे आमचे फाल्यांचे गेट टुगेदर म्हणजे 20 तारखेक आमी एक मिटींग दवरल्या. सगळे ज्येष्ठ नागरीक म्हाका दिसता 1000च्या वयर आमचे ज्येष्ठ नागरीक मांद्रे मतदारसंघातल्यान येतले. हांवें म्हाका प्रत्येक गांवांतल्यान 200 300 अशें मेंबरशीप जाल्ली आहा आनी ऑलरेडी रजिस्टर्ड आहा. सो एक्सायटेड हांवूय आहा कित्याक कंप्लीट डिफरंट इव्हेंट कसो म्हणजे एक सिनियर्सांचो आशिर्वाद म्हणजे तेंचो आशिर्वाद घेवंक मेळटलो म्हाका. तेंचो सत्कार करपाक मेळटले आमकां. परत तांकां गायड करपाक तेंच्या स्किमी विशयी करपाक मेळटले. तेंचे कडल्यान सजेशन गायडन्स आनी तेंचे आशिर्वाद घेवपाक आमकां थंयसर एक संदी मेळटली. ताका लागून ह्यो आमी एक प्रोग्राम घडोवन हाडला आनी म्हाका दिसता ह्यो सक्सेसफूल आमचे ज्येष्ठ नागरीक सगळे हांगा बसल्यात आनी विलेज कमिटी जाता तेंच्या खातीर जाता. कित्याक म्हाज्या ऑफिसांतले म्हाज्या कार्यकर्त्याचे खंयच इन्वॉल्वमेंट हितून ना. खरें म्हणल्यार कार्यकर्ते अरे हांव कोण इतले जाणटे वाडटात मरे हाडा म्हणटा. म्हणून इम्पॉर्टंट कित्याक खरें मजेशीर आहा ती स्वता हे ज्येष्ठ नागरीक स्वता भायर सरल्यात, स्वता घराघरांनी इन्व्हिटेशन पावयला, स्वता आपूण कमिटी फॉर्म केला. आमी फक्त तांकां सांगलें हें करपाचें म्हणून बाकी फूल सपोर्ट करता आमी. पूण म्हाका दिसता हेतून एक लक्षांत येयलें की खंय तरी ज्येष्ठ नागरिकांक खूब पयलीं आमी अवेअर करूंक जाय आसलें आनी वांगडा घेवन फुडें वचोंक जाय आसलें. कित्याक म्हाका दिसता प्रत्येक घरान एकटो ज्येष्ठ नागरीक आसता म्हणजे सिनियर सिटीजन आसता जो आपल्या फॅमिलीक वयर काडला आसतलो, आपल्या भुरग्यांक वयर काडले आसतले, तांकां खंय तरी एक स्टेबल केलें आसतलें म्हणजे तेचे कडेन कितके एक्सपिरियन्स आसतले.
हे जर तो फॅमिलीक करू शकता जाल्यार समाजाकूय करू शकता, हे आमी लक्षात धरूंक जाय. आनी जर समाजाक करू शकता जाल्यार आमकां हे राजकारणी आमी आहा तेंकाय खंय तरी मात तरी नॉलेज दिवंक शकता, गायड करू शकता. सो हेका लागून ह्यो आमी एक कार्यक्रम घडोवन हाडला. ह्या कार्यक्रमाक सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटांतल्यान काही ऑफिसर्स येतले, एक 15-20 मिनटां तांकां स्कीम सांगतले. थंय 2-3 काउंटर्स आसतले ते जे करून म्हणजे कोणाचे 2000 खंय तरी शिरकल म्हणजे पाव मेळना, म्हणजे 6 म्हयने जाल्यार कोणाक मेळोंक ना येना, ते तेंच्यांनी थंयसर तेंचे वचून आपले ग्रिव्हियन्सीस सांगचे. सो जेणे करून इमिजिएटली फास्ट ते इम्प्लिमेंट जावन तांकां ते पयशे मेळटले. दुसरो काउंटर आसतलो तो सिनियर सिटीजन्स कार्ड करपाक. म्हाज्या ऑफिसांतल्यान ऑलमोस्ट म्हाका दिसता आमदार जाल्या उपरांत 100च्या वयर आमी सिनियर सिटीजन कार्ड केल्यात. कोणाचे जावंक ना जाल्यार तांकां ऑलरेडी सांगला डॉक्युमेंट्स कितें कितें जाय ते थंय येवन तेंच्यांनी दिवचे आनी इमिजिएटली तांकां कार्डूय रजिस्टर तेंचे जातले. सो ह्या प्रकारे आमी कार्यक्रम घडला. तांकांय संदी मेळटली उलोवपाक, आपले ओपिनियन सांगपाक. आनी एक कोण तरी वक्तो म्हणना पूण एक कोण तरी गेस्ट आसतलो जो तांकां म्हणजे येवन आपले एक्सपिरियन्स शेअर करतलो आनी तेंचे आयकतलो. असो एक कोण तरी एक अजून पर्यंत फायनल जावना पूण डेफिनेटली आसतलो जो म्हणजे ते टॉप लेवलाचेर आसतलो जो थंयसर येतलो. सो हे प्रकारे आमी तांकां एक धाकटेशे गेट टुगेदर कशें दवरला आनी तेंचे मार्गदर्शन घेवपा खातीर आमी 20 तारखेक येणारे 20 तारखेक आमी हांगासर प्रोग्राम दीन दयाल हॉलांत दवरला.